साडे 11च्यान आम्ही हांगाच आसा, हांगाच बसलेले आसा. अजून पर्यंत जो आमकां रिप्लाय मेळपाक जाय आसलो तो अजून पर्यंत मेळ्ळो ना. आनी आतां टायम तुमी पळयता आसतलो 9:23 जाल्या. 9:23 म्हणल्यार तुमी चिंतूंक शकता आसतले सकाळच्यान आतां पर्यंत जो रिप्लायाक लावन आमी वेट करता रावता. डिपार्टमेंटान जे स्टाफा म्हटल्यार जो डेप्युटी टाउन प्लॅनर आसा अशोक कुमार, हेणेन आमकां रिप्लाय दिवपाक जाय आसलो तो अजून पर्यंत दिल्लो ना. ताका लागून आमी रावल्या, वाट पळयता. वाट पळयता कित्याक लागून, कित्याक हे जे आसा ज्यो आमी लेटरां केल्लीं ती खूब गरजेची लेटरां आसा. ती लेटरांची जी रिप्लाय म्हटल्यार थोडी 2 वर्सां जाली, 1.5 वर्सां जाले, 6 महिने जाले, कंटिन्युअसली आमी फॉलोअप करता, कंटिन्युअसली आमी कंप्लेन्स घालता, लेटरां करता, पण तेजी रिप्लाय जी आसा ती अजून पर्यंत आमकां मेळना. म्हटल्यार टाउन अँड कंट्री प्लॅनिंग डिपार्टमेंट आसा जो डिपार्टमेंटान खरें म्हटल्यार सगळें सिस्टमॅटिकली आसपाक जाय, मात तें म्हाका दिसना न्ही जेड आसा कशें, कित्याक अजून पर्यंत तेंच्यांनी कांयच दिल्लें ना, कांयच म्हटल्यार कांयच. एक पासून रिप्लाय दिल्ली ना. बरोबर, तुमकां दिसता ना म्हणून तेंकडे वो तुमकां दिवंक सोदना म्हणून ना. तेंकां पळय, आतां तेंचे कडेन आसा दोन आनी तेंच्यांनी दिवपाचें. आतां ना काय तेंचे कडेन आसा हे तेंच्यांनी सारकें सांगपाक शकतले, पण म्हाका तर दिसता की तेंचे कडेन आसा आनी तो दिवंक सोदना हे म्हाका दिसता. कारण सकाळच्यान ते सुशेगाद आसा, ऑर्डर जाय आमी हे करपाक जाय. आतां कोणाची ऑर्डर जाय, कोण दिवपाचो आसा, मिनिस्टर दिवपाचो आसा, CTP दिवपाचो आसा, कोण दिवपाचो आसा, म्हणल्यार अजून पर्यंत आमकां कोण मेळपाकूय येवंक ना. जो डेप्युटी टाउन प्लॅनर ज्या ऑफिसान आमी आतां आसा तोय येवंक ना, जावं तेंचो जो कोण ड्राफ्टमॅन आसलो तो ड्राफ्टमॅन गेलो, तो तेणे हरशी रावपाक जाल्ले, तेणे सांगपाक तरी जाल्ले कितें आसा कितें ना. म्हटल्यार आतां कॅरूच ना, कॅरलेस करून उडयल्ले आसा, तेंकां पडलेले ना अशें जाल्लें आसा. आनी हांगा सद्याक आतां पुलीस आसा आनी मिडिया आसा आनी आमी आसा. मग आयज तो डिपार्टमेंटान जर स्टाफांनी ही रिस्पोन्सिबिलिटी घेवपाक जाय, हे जे इम्पॉर्टंट गजाल आसा आतां अशें जाल्लें आसा. हेंय तुमकां सांगता की डिपार्टमेंटल जे स्टाफ आसा ते कोणाच्या दबावाचेर कामां करता. जो मिनिस्टर आसा मिनिस्टराच्या दबावाचेर कामां करता, सायन बसून मारता जाल्यार म्हाका दिसता ते मिनिस्टराक सांगूनच मारचे पडटा, ना ते सायनी मारिना. जे लिगली बसून कितें काम करपाक जाय ना तेंचे थ्रूच करचें पडटा, इनलिगली करपाक जाय तेंचे थ्रूच करता. म्हटल्यार अशें जाल्लें आसा की डिपार्टमेंट जो ऑफिसर जो आसा तेजे नांव जो पोझिशन ते नांव फुडलेलें आसा, काम जें आसा तें काम मात बसून जायना, काम फक्त तें सांगतकूच तेन्नाच जातलें. आनी हे जे आसा म्हाका तरी दिसता आतां इतलो वगत रावलो म्हाका दिसता की हे आडून मुद्दम दवरला, तेंकां दिवपाक नाका आनी ते दिवपाक सोदना म्हाका. सो आतां बोरकार, आतां तुमकां तर इतले ऑलमोस्ट आतां 12 आवर्स जायते येयले तुमी हिंगा रावता, तुमकां MLA जावन रिप्रेजेंटेटीव इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटीव जावन तर इतले रावचे पडटा जाल्यार सामान्य मनशाक तर जस्टीस मेळतली. फॉगेट अबाउट TCPs आनी दुसऱ्या डिपार्टमेंटान जर जस्टीस मेळतली जाल्यार तेणी कितें करपाचें. हेंच सांगपाक सोदता की आयज आमदार आसून बसून म्हाका आमदार आसा, आमचो सरपंच आसा, आमचे पार्टी ट्रेजरर आसा, पार्टी ऑफिशियल्स आसा, आनी आमकांच समज असो डिनाय करता. म्हणल्यार जो आमदारान एक लेटर केला, तुमी पळयता आसतले हांव म्हाजे लेटर हेडाचे कंप्लेन्स केल्या, लेटर केल्ले आसा, आमकांच डिनायल करता. जाल्यार कॉमन मनशाक तरी कांय हांगा म्हाका दिसता भितर बसून घेयनासतले, ही परिस्थिती आसतली. कारण ते भायले भायर धाडटा आसतले, बाबा जायना तूं वस, आमी कांय करूंक शकना अशें करता आसतले. कित्याक ही परिस्थिती आयज आमदाराक पासून मेळोंक येवपाक सोदना, तुमी इतली सिच्युएशन आसा मेळपाक येवपाक सोदना. हे डेमोक्रेसी आसा, हांगा एडमिनिस्ट्रेशन चलता, एडमिनिस्ट्रेटीव आसा, बॉडी आसा, कितें तरी एडमिनिस्ट्रेशन चलता. हे बजेट कोणाक लागून आवट करता, बजेट कोणाक, लोकांक लागून, हे डिपार्टमेंट चलपाक लागून. हेंचो जो फंड आसा तो सप्लिमेंटरी बजेट घालता, सप्लिमेंटरी बजेटाचेर पास करून धाडटा की हांकां फंड मेळपाक जाय, पेमेंट पडना टायमार, हें सगळें आसा. आनी आयज हेच ऑफिसर जे आसा ते बिंदास आसा, तेंकां पडलेलें ना मात बसून, ते सुशेगाद आसा, बाबा तूं करता तें जाता तें कर. ही आयज ही जी सिच्युएशन आहा ही BJP सरकारान हाडल्या. हो जो BJP सरकार आसा तेंकां कांयच पडलेलें ना. आनी ही हिटलर शाही, ही सालाजार रूल म्हणल्यार पुर्तुगीज जेन्ना आसले अशें दादागिरी करताले. आनी आयज हे येयल्ले आसा हांगा, BJP येयल्ले आसा, हे सेम करता. ती वयर ते सल्तनत जी आसा दिल्लीची सल्तनत, ती सल्तनत आयज हांगा चलयता. पयलू ती मुगल सल्तनत आसली, आयज ही सल्तनत जाल्ली आसा BJP सल्तनत. आनी ती जाय तशी आपणाक जाय तशी कन्वर्जन करता, जाय तशी दोंगर कापता. फॉरेस्ट म्हणटा ते सोपोवपाक उठलेले आसा, आमचे नो डेव्हलपमेंट स्लोप सोपोवपाक उठलेले आसा, आमचे न्हंयो सोपोवपाक उठलेले आसा. आनी जेन्ना कोण कितें मागता, आमदार पासून कितें मागता ते दिवपाक सोदना. हेच्या पयलू आमी आतां प्रेसाक ब्रिफींग करता आसतना तेका फोन मारून विचारलेले लावड स्पिकरार करून की बाबा तूं केन्ना पर्यंत दितलो, तेन्ना तो सांगतालो आपूण मंडे पर्यंत दिता, आनी आतां तो सांगता आपणाक एक वीक जाय म्हणून. म्हणल्यार हेंचेर कशें आमी विश्वास दवरया, हेंचेर ट्रस्ट करपाक शकता. ह्या जे ऑफिसर जे फुटींगपणां करता, कोणाक
तोंडा फुडल्यान फोटींगपणां करता, सगळ्यांक फोटींग फोटींग सांगता की बाबा आमी आज जिता फाल्यां जिता. आयज म्हाका दोन वर्सां रखडिल्लो आसा आनी आनीक कितलो रखडयतले, आनीक दोन वर्सां फुडें काडटले आनी तितले म्हटल्यार गोंय काबार करतले. आमचे सानद्रे मतदारसंघ जो बाकीचे जितले एरिया आसा, चिंबला आसा बाकीचे एरिया आसा, सगळे काबार करून उडयतले आनी आमी दोळे ओपन करून पळयत रावपाची तुमची नाटकां ही. कित्याक पळयत रावपाची? आनी हो जो मिनिस्टर आसा, मिनिस्टर सुशेगाद आसा, ते कांय पडलेले ना. तो म्हणटा आपूण सारको आसा, आपणाचे सगळे सारको सारको आसा. दाखय मरे खंय गेले तुजी सारकेपण आनी खंय गेले हे जे तत्व म्हणटा पळय. हांव सीएमाक विचारपाक सोदता तुमची अंत्योदया तत्व म्हणटा तुमी आनी कसली कसली खुबशी तत्वां सांगता, खंय गेली ती तत्वां? खंय गेले ते रामराज जे रामराजान तुमी म्हणटा की रामराजान सगळे आमी मेळटल्यान सगळ्यांक स्वयंपूर्ण करतले, आमी सगळ्यांक आत्मनिर्भर करतले, खंय गेले? आयज आमकां हांगा जमनीर बसचें पडटा, आमदाराक जमनीर बसचें पडटा, आमचे लोकल रिप्रेझेंटेटिवांक जमनीर बसचें पडटा आनी तांकां न्याय मागचो पडटा. आमकां न्याय म्हटल्यार डॉक्युमेंट म्हटल्यार फक्त रिप्लाय मागपाक लागून ही हालत जाल्ली आसा. म्हटल्यार तुमी चिंता रिप्लाय पसून दिवपाक रेडी ना? एक सादारण एक लॅटर म्हटल्यार तुमी एक चिंतूंक शकता आसतले. केदें व्हडलें स्कॅम हें, केदें व्हडलें स्कॅम इन मेकींग. ऑलरेडी सीएम जालें आनी आनीक कितलें मेकींग आसा कोण जाणा? कारण इतले डिनाय करता आमदाराक आनी रात बसून दवरिता पळय, हेजेर कोण येता की हें खूब व्हडलें स्कॅम आसा आनी हें आनीक वाडपाचें आसा स्कॅम. बोरकर, तुमी सगळे हांगासर आहा पूण तुमचो प्रेसिडेंट मनोज परब अजून पासून हिंगासर पळना, कित्याक पळना? तो वावपय आसलो आनी तो ऑन द वे आसा, ऑन द वे आतां तो येवपाचो सांगा. आनी प्रत्येक आतां आमी हांगा येयल्ले मेन म्हटल्यार मुखेल म्हणजे आमची रिप्लाय घेवपाक. आमी हांगा प्रोटेस्ट बसून करपाक येवंक नासले आनी जेन्ना आमकां कळ्ळें की हे आमकां रिप्लायज दिना, हे आमकां कांयच दिवपाक सोदना आनी हे हांगा थंय धांवता. हांव जेन्ना भितर येयलो तेंचो तो ड्राफ्टमॅन आसलो तो भितर येयलो, मातसो कितें उलयलो आनी मागीर भायर गेलो आनी आपणाक लॅटर दाखय म्हणलो, जेरॉक्स मारली आनी मागीर नाच जालो. सो आमी तेका लावन येवं नासले, हांगा प्रोटेस्ट करपाक येवना. आमी सिंपल आमची रिप्लाय दिता दिवना कित्याक लावन उरल्या तेका लावन येयले आनी आमकां खंय ना खंय फोर्सफुली हांगा बसचें पडलें. कारण कितें आसा? कित्याक हांगा अशें जाल्लें आसा हे टीसीपी डिपार्टमेंट हे प्रायवेट फॉर्म जाल्लें आसा. हांगा बोर्ड भायर मारचो पडटलो प्रायवेट फॉर्म म्हणून, गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट म्हणून न्हू. कारण अशें आसा की पळटा सगळे नाच जाता. अरे आमी कोण? अच्युत. आमी हांव अच्युत. म्हाका दिसता म्हाका पळयता नाच जावपाचे येवन उलया तरी बाबा कितें आसा कितें आसा ती रिप्लाय दिता आमी, हे आसा ते रिप्लाय घेया तुजे म्हणून. कांय ना, तुमी डायरेक्ट धांव मारता, कोण येवपाकूच सोयना. म्हटल्यार कितें तरी चोरी आसा, भितूर चोरी आसा म्हणून हे चल्ला सद्याक. आनी ते चोरयेक लागून आयज कोण रिप्लाय दिवपाक सोदना. लॅटरां जी आसा ती घातलेली आसा, ताका कांयच रिप्लाय ना. तुमकां सांगपाक पासून सोदना तुमी कितें जालां आनी कितें आसा तें. आता एक बोरकार, तुमकां एक भंय घालपाचो प्रयत्न जालो आनी तुमकां म्हणलें की तुमचेर FIR जावंक शकता म्हणून, तेजे बाबतीन तुमी कशें कितें? हय, आतां आनी एक जें सांगलें जेन्ना पुलीस इन्स्पेक्टर येवन म्हाका सांगता की म्हाजेर FIR घालता, हांवें तांकां स्ट्रेट फॉरवर्ड सांगलें की तुमी घालप FIR. कारण लोकांक कळपाक जाय, गोंयचे जनतेक कळपाक जाय आनी आख्खे नॅशनल म्हणल्यार आख्खे इंडियेच्या जनतेक कळपाक जाय की जेन्ना डेमोक्रेटिकली आमी कितें आमचे हक्काचे मागपाक वयता, म्हणल्यार एक सादो डॉक्युमेंटेशन जावं सादे रिप्लाय मागपाक वयता. आमदार बींग आमदार बसून आयज अशी हुकुमशाही चालू आसा की आमचेर बसून FIR घालपाची आमकां धमकी दिता. दिया घाला FIR. हांवें तांकां स्ट्रेट फॉर सांगलेले आसा तुमकां घालपाचें आसा घाला. कारण कितें आसा? लोकांक कळपाक जाय, आयज प्रत्येक गोंयच्या लोकांक कळपाक जाय ही हुकुमशाही कशी चललेली आसा ती. म्हटल्यार तूं कितें विरोधांत उलय, तूं कितें उलोवपाक वच नाजाल्यार तुका हें करता, आमी ब्लॉक करता, तुजेर कितें कंप्लेन घालता, लॅटर घालता जावं FIR घालता आनी तुका बंद. आयज कितें आसा? आमचें कितें आसा? आमच्या बॉल्सान कितें आसा? आमच्या बॉल्सान कांय ना. आमचे काडटले पसून जाल्यार कांय ना. म्हटल्यार आतां कितें फोर्सफुली घाला FIR घालपाक हें करता. सो आमकां ते दबाव जो आसा हेच्या पयलू आमचेर पडलेले आसा, खूब कितें घातलेले आसा. तुमकां खबर आसतले मेलावलीच्या टायमार नाका आसलेली जी कंप्लेनी आसा त्यो घातलेल्यो. आनी म्हाका दिसता जे पॉलिटिक्सान हे आयज करता हे बुरूत राजकारण जाल्लें आसा. ज्या राजकारणान गोंयकारांक मात बसून तांकां मात बसून ती मर्यादा उरलेली की गोंयकारांक सांबाळपाची, गोंयकारांक फुडाकार दिवपाचो. आयज सगळे भायल्यान व्हडल्यो व्हडल्यो जी लॉबी बिल्डर लॉबी आसा तांकां फुडाकार दिता आनी एकाच लोकांक म्हाका दिसता फोन मारला आसतलो बिल्डरान कोणा तरी, जे माफिया कोण आसा पळय तांकां फोन मारला घाला रे तेका भितर म्हणून, आमदाराक भितर घाला सगळे जाग्यार पडटले म्हणून घाला मरे भितर. कळटले कसो आक्रोश आसा पळय हे अशें समजनाका की म्हाका समज भितर घातलो म्हाका म्हाजेर FIR घातली म्हणून फक्त रेव्होल्युशनरी कोण चालतले, आख्खे गोंय हालतले. याद धरा आख्खे गोंय हालतले आनी हो तुमकां आयज सांगता पळय हांव गोंय हांगा हालतले आनी असलो मुवमेंट जातलो तुमकां मागीर तुवें कंट्रोल जावपाचें ना. फक्त आनी अशें न्हू की प्रत्येक सामान मनशाची आयज गरज आसा. आयज हांगा येता पळय प्रत्येक सामान मनशाक आमी रिप्रेझेंट करपाक येल्ले आसा सामान मनशाक. कारण अशें आसा की ह्या डिपार्टमेंटाक कोणाकूच रायट दिना, कोणाकूच भायर भायर जाय म्हणटा वचत मी चालीक लागा. हे डिपार्टमेंट असले डिपार्टमेंट DCP हे लोकांक रिप्रेझेंट करतले
तू घाला एफआयआर, आम्ही पळता एफआयआर. एफआयआर आमदाराच्या एफआयआर घालच्या पहिली कोण ते साहेब येले, बरे कपडे घालून येले, चष्मा बिन घालून थोडे येलेल्या लक्षण दरपाक जाय. आम्ही पहिल्या आमदाराच्या रात घालच्या पहिले त्याका किती वरच्या पहिले आमगीर करचे पडटलत. आणि दुसरे म्हणता ते सरकारची एक अँबिशियस स्कीम हा प्रशासन तुमच्या दारी म्हणून. आता प्रशासन परेशान झाले, परेशान कसे झाले, जेव्हा आम्ही सकाळी येले तर तुमचं क्लार्क जाऊन मागीर तुमचं ड्राफ्टमॅन ना फायली उघडूक लागलं, सगळं खोय गेलो, नव फायली त्याच्यो माझी तिसवाडी चिमलाची एक फायल सोदपाक लागले खंयची, आमकां डॉक्युमेंट झेरॉक्स मारून दिवचे पडले, तिचे झेरॉक्स मारले. सो प्रशासन तर दारी आयच्या प्रशासन तेका मेळपाक आम्ही येले ते जाले. मागीर दुसरे हे डबल इंजीन म्हणटा, डबल इंजिनाचो एक आता डबो सोकले इंजिनाचो कसो डबो फेल जाता तुमकां सांगतात. तुमकां विश्वजीत राणे आमकां कितें म्हणटा असेंब्लीन की आमच्या आमदाराक मॅच्युरिटी ना म्हणटा, मॅच्युरिटी ना आणि आपल्याक 18-19 वर्सांचो हे आसा, किती अनुभव हा पॉलिटिक्सान, अनुभव हा, अनुभव हा तुका 18-19 वर्स. मात किती चोरपाचे, चोरपाचो अनुभव हा, जागे कसे घनवट करपाचे चोर चोर चोरींनी, प्रोजेक्ट कसे फेक डॉक्युमेंटाचेर पास करपाचे तेजो तुका अनुभव हा. आणि तुजे जे प्रशासन हा पळय, ॲडमिनिस्ट्रेशन हा पळय, ते कसे फेल झाले, ते मॅच्युरिटी त्यांची मॅच्युरिटी ते आयज ते एक्सपोज झाले. सो आमकां ती धमकी पुलिसेन घालपाची, हे घालपाचे ते आमकां सांगनाका. आमी मातशें सॉफ्ट उलयता, कित्याक उदक म्हाका मातशी चक्कर येयली, काय मातशें उदक पिलां, मातशें कितें मातशें पिला आमी, ताका लागून सकाळीच्यान आहात आमी 12 वरां सुमार जावत येयली. आनी सांगूंक सोदता चडशे आमी हांगा आहा ते शेड्यूल ट्रायब आहा. शेड्यूल ट्रायब म्हणल्यार आमी चडशे एसटी आसा लोक हांगा. आनी आमकां जर आत घालच्या पयली लक्षांत दवरपाक जाय कितें आमकां कशें प्रोटेक्शन कितें आहा तें. आनी सरकार सुद्दां म्हणटा की बारीक लोकांक आमी त्रास करची ना, बारीक लोकांक आमी सगळें दितले, अंत्योदय तत्व, सर्वोदय, ग्रामोदय, हे तत्व बारीक लोक हांव आमी सगळे चडशे मेजोरिटी आहा ते बसलेले आहा हांगसर. सरपंच आमचो बसलेलो, आपलो गांव वाचोवपाक बसलेलो आसा, MLA बसलेलो आहा. मात कितें म्हणून चिंतपाचें आमी, कितें म्हणून चिंतपाचें. सो हे एक्सपोज फूल वो TCP कसो डिपार्टमेंट आहा पळय, तो फूल आयज तेंचे ॲडमिनिस्ट्रेशन आयज ते ती दोग जाण कित्याक रावला हांगा तुमी चिंतपाक जाय. दोग जाण आमकां लॉक मारून चला मरे तुमी, आमी येता सोमारा, तो सोमारा येता म्हणटा नोट कुमार, सोमारा मेळटा ताका आमी, तुमी लॉक मारून करा, तुमकां सगळें कित्याक रावयला. सो हो फूल ॲडमिनिस्ट्रेशन फेल जाल्लो आसा हे आयच्या प्रोटेस्टांसून. ॲक्च्युली रिव्हिजन सांगलें की आमी प्रोटेस्ट म्हणून करूंक येऊ नाले, सकाळी मेळपाक गेलो तो मेळना, मरे आमकां तिणें सांगलें की एकाक पर्यंत डॉक्युमेंट दिता म्हणून, रिप्लाय दिता म्हणून. मग तिनांक ताका फोन मारलो, तिनांक तिणी सांगले आमी हे दिता म्हणून, कितें आपूण येता म्हणून पेडणे, ताका आयज एडिशनल ड्युटी आसली. मग 4 परत तिणें सांगले येता म्हणून. सो आमचो तसो हे नासलो, मग 6:30 आमकां कळ्ळें, तिणें अडेक कॉल केलो की आपूण येवंक सोदना, आतां जावचें ना येवपाक, आपूण सँडवीच जाला म्हणून. मातशें म्हाका तिंचो CTP आहा पळय, टावन जे मेन ऑफिस आहा थंयचे प्रेशर लायता आपल्यागेर, आनी तूंय म्हाका प्रेशर लायता, आनी तूं हे वाय यू ॲडमेंट कित्याक जाला काय म्हणपाक लागलो. तूं इतलो ॲडमेंट कित्याक जाला काय, आयजूच तुका जाय ॲडमेंट. आमी आन्सर कितें केलें, सो आपूण सँडवीच जाता आनी आपूण रिजायन जाता, ही तेजी उत्तर 6:30 कळली. मागीर परत तिणें पुलिसांक सांगलें की मातशें सेटल कितें करया, 7:30 म्हणून आनी एक ऑर्डर करूं. तर इतलें करून आतां तर आमकां कळटा की कांय ना, आमी तर थरयला आमदारान जो स्टेप घेतला, आमदारान जो लिडरशीप घेतला, तो कितें डिसिजन घेतलो तेज्या फुडें आमी आहा. मिस्टर बोरकर, आतां तुमकां तें कसलें तरी सॅक्शन लायलेलें TCP अमेंडमेंट, तेन्ना तुमकां असेंब्लींतलो भायर काडलेलो, आनी तशेंच समज तर एक हिंगा जालें ते तुमकां भायर काडपाचे ह्या ऑफिसान, कित्याक ऑलरेडी 9 तुवें म्हणलें 9 गेले म्हण, आनी समज जर तुका भायर काडपाक हे प्रयत्न केलो, तुमी कितें करपाचे? पळय, जो डॅमोक्रेटीक आमकां रायट आसा, जेन्ना विधानसभेन बसून आमी पावले आनी विधानसभेन 39A जे अमेंडमेंट म्हणल्यार TCP एक्टान अमेंडमेंट हाडले, आनी 39A चेंज ऑफ झोन हे अमेंडमेंट हाडले, तेन्नाय आमी प्रोटेस्ट केलो, तेन्नाय आमी सांगलें कित्याक वोटींग बसून घेवपाक रायट दिवंक ना आमकां, म्हटल्यार वोटींग करूं नाका तुमी इतले, म्हणजे जे आमी उबी रावन हे केले, तुमचे आयज ते रुलिंगान 33 आमदार आसा आनी आमी ऑपोजिशनान 7 जाण आसा, मात तितून तरी वोटींग जावची, एकटो बसून उबो रावल्यार वोटींग घेवपाचो आमकां हक्क आसा, रायट आसा. मात ते बसून ह्या BJP सरकारान आमकां घेवपाक दिवंक ना, आनी ते आपणाची मनमानी करपाक लागले आनी जाय तशें फुडें धुकलेली. तेज्या नंतर जेन्ना आमी प्रोटेस्ट केलो, प्रोटेस्ट केल्या नंतर म्हाका भायर घातलो, सगळ्यांक आमकां भायर घातले, आनी भायर घातल्या नंतर तुमी पळयलां आसतलें कितें जालां तें. आनी हें जें चेंज ऑफ झोन आसा, चेंज ऑफ झोन सारकें खतरनाक आसा, डेंजरस आसा गोंयाक लागून, आनी गोंयचें जें फुडली उदरगत जावपाची आसा, म्हटल्यार अशी उदरगत जावपाक आसा की गोंय काबार करतलें, असली म्हटल्यार डिस्ट्रॅक्टीव उदरगत जावपाक आसा. आतां उदरगतीच्या नांवान तेंच्यानी खूब कितें कितें गुंडगान घातलें, आनी आयज तुमी पळयता आसतलें कोणाची उदरगत जाता ती, गोंयकार बारीक लोकांची, आयज व्हडले व्हडले लोकांची हें जाता. आनी तेकाच लागून जेन्ना आमी
हेजो ओपोज केलो. खंय नाका हे खतखतें वाडलें, हे तापले. कित्याक तांकां नाका की कोण ओपोज करपाचो. म्हटल्यार हांव सामान्य जो एक भुरगो आसा, आयज तरणाटो म्हणटा म्हाका कोणी, तुमी म्हणटा आयज आयज कालचो भुरगो येयल्लो आसा, आयज कालचो पोर येयल्लो आसा, जावं कितेंय म्हणटा तुमी. सो तांकां नाका की आमी विरोध केल्लो. तेंच्या ते जे सांगता तशें आयकोपाक जाय. म्हटल्यार आमी जे रेव्होल्युशनरी गोन्स जे आसा ते केन्नाच फाटी रोवन पळयना, आमी फुडें थंयता. आमी हक्काचो लढो लढटा. आमी कोणाचे अशें तशें उलयना. आमी सारकें कितें आसा तेंच सांगता. आनी तेज्याच बाबतीन आमी TCPA अमेंडमेंट आसा त्या बाबतीन 39A च्या बाबतीन आमी उलयले. आनी म्हाका दिसता तो मिनिस्टरूय थंय चावलो. मिनिस्टर खूब कितें कितें उलयता, मात आमी हेजे फुडें अशेंच उलयतले. आतां हांगा येवया आमी. आयज ह्या डिपार्टमेंटान आमी येयले, डिपार्टमेंटान बसले, डिपार्टमेंटान आमचे जे लॅटर्स आसात, म्हणल्यार जे व्हडले व्हडले जे असेंब्लीन उलयता पळय, आयज डिपार्टमेंटांचो एक्सपोज जाल्लो आसा. हांगाल्ल्यान तुमी भायर घालतात, तितूनच काडले लोकांक. प्रत्येक कडेन जो आवाज गोंयकारा खातीर काडटा, आनी गोंयचो हिता खातीर काडटा, गोंयच्या फुडारा खातीर काडटा, गोंयच्या भुरग्यां खातीर काडटा, गोंयच्या तरणाट्या खातीर काडटा, गोंयच्या जाणट्या खातीर काडटा, आनी गोंयच्या फुडले पिगे खातीर काडटा, तेचो आवाज तुमी दामपाक सोदता आनी तेंकां तुमी भायर मारपाक सोदता. लोक पळयता आनी लोक डिसायड करताले की कशें हांकां कसो धडो शिकोवपाक जाय तो. कित्याक प्रत्येक वेळा तुमी भायर घालतले पळय तितलो तुमकां हट जातलो, हें याद धरा. कारण लोक जागृत आसा, लोक पळयता. अशें समजूं नाका की लोक अशेंच आसा म्हणून. तुमी पयशे वडया, कितले लाखांनी करोडांनी पयशे वडया, मात ते इलेक्शना टायमार तुमचे चलपाचे ना. कित्याक हो जो विरेश बोरकार आसा आनी RGP आसा पळय, ही काळजान गेल्ली आसा आनी काळजान आमी वयतले. कारण हे जे जागो आसा पळय, हो आमच्या जाण्टेल्यांनी पुर्वजांनी आमकां राखून थेडलो. पुर्तुगेजा टायमार पासून आमचे स्वतंत्र सैनीक झुजले हे गोंया खातीर, आनी आतांय आमी झुजता. हेच्या फुडेंय आमी झुजतले. आयज दिल्लीच्यान कोणी येता, ती दिल्ली सल्तनत घेवन येयल्या पळय BJP, आनी आपणाक जाय तशी दादागिरी करूंक सोदता पळय, ती आमी सहन करपाची ना. तुमी भितर उडयता, भितर उडया. हेच्या पयलू पुर्तुगीज जाल्ले तेन्नाय अशेंच भितर उडयताले. पिरेजांव म्हणटाले तेन्ना पिरेजांवान उडयताले आनी जाय तशें ते हे करताले, मारताले. आनी आयज तेंच जाल्लें आसा. उडया भितर, कळटले कोण पुर्तुगीज आसा, कोण सालाजार आसा पळय, तेंय कळटलें.